आयज आमची जाली धाकटुशी ट्रेकिंग तर पळयात तुम्ही। हॅलो फ्रेंड्स, इट्स यशवी हियर। तर आयज आमी वयताली नवदुर्गेच्या देवळान, जे देवूळ मातशे दोंगरार कशें आसा आनी पावस पडलेल्या कारणा खातीर थंयची झाडां बी मातशी व्हडली जाल्लेली आनी चलपाक मातशे त्रास जाताले। आनी हेका पळयात कशें चलताले ते, आपली वाट घेवन फाटी फुडें काय पळयनासतना। आनी म्हाजो तर जीव सामको अर्दो जाल्लो, अर्दीत वाट चलता म्हटल्यार। तर अशी तशें करून काडली आमी ती वाट आनी आमी पावली देवळान, जी वाट ऑलमोस्ट हाफ एन आवरची कितें तरी आशिल्ली। पहिली तरी फक्त हांगा देवीची पावलात आशिल्ली आनी आता तरी हे देऊळ बऱ्या भशेन बांदून घेतला, तरी त्यांचे काम चललेले आसा। तर तुमका पासून हांगा येऊन दर्शन घेवपाचे आसा जाल्यार हे देऊळ जावन आसा मंडोर या गावान आनी पारपळेकडे अशें म्हणटा थंय। पूण हे देऊळ फक्त फ्रायडेचे ओपन असता, ज्या दिसा महाप्रसाद पासून असता। आनी तुमका सांगचे म्हटल्यार ह्या देवळान अशी एक गोष्ट जाता जी पळोवन म्हाका सामके गुजबम्स येयलेले। ते म्हटल्यार हांगा एका बायलेचेर भार येता आनी मागीर सगळी जाणां तिचे दर्शन घेवपाक वयता आनी जे कितें तिचे कडेन मनांतल्यान मागता ते खरेंच पूर्ण जाता। तर आयच्या खातीर इतले। थँक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।